पेन ड्रायव्ह ती व्हायरल जाल्ली आनी सुलेमाना खूब ताणें म्हणलें कितले तेजें एलिगेशन घातलां ती तेजी लायफ रिस्कां आहा ती ताका लागून तो ताका तेमीच धाडला. सो हें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आहलें. इन्वेस्टिगेशन जावपाक आनी जाय जाणां ताणें एक्युजूय केल्ले नांवांय काडलीं. तेंचें इन्वेस्टिगेशन जायनासतना आयज अमिताभ हांगा हाडलो इन्वेस्टिगेशन करपाक. सो आमी आयले आमचो सपोर्ट अमिताभ दिवपाक. आमच्या बराबर सगळे आम आदमीचे पार्टीचे वांगडी आहात, वॉलंटियर्स आहात. आमी अमिताभ बराबर रावतले कित्याक ताका बेश्टें इम्प्लिकेट करपाक सोदता. जे खऱ्यांनूच इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय तें जायना आनी आज अमिताभ हाडला. तशें जे कोण एक्यूज आहले तांकांय हाडपाक जाय आसलें. सो आमचें डिमांड आसा जे लँड स्कॅम हें स्कॅम आहा तेजें इन्वेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय. बाब आता आनी एक व्हिडिओ रिलीज जाला आणि ते अगेन्स्ट आहा तुमचे अमित पालेकर तेणें नाव घेतला की तेणें व्हिडिओ काडूंक लायलो म्हणून आपल्याक. फर्स्ट व्हिडिओ आहा तो जेन्युअन व्हिडिओ. आतांच हांवें आयकला तो सेकंड व्हिडिओ तेणें केला आमकां एलिगेशन घाता अमितान ताका सांगलो म्हणून. तेच फाटल्यान आनी एक स्टेटमेंट आयकलें. आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हणला ताका 2 दीस जाले अरेस्ट केल्यात. 2 दीस अरेस्ट जाल्यार केरळा ताका अरेस्ट केल्लो पुलिसांनी. जाल्यार हो सेकंड आयज रिलीज जालो तो कितें गॅरंटी आहा जेन्युअन म्हण ताका थिंग फोर्स कोन्न गेलो ना. ताका खूब गव्हर्मेंटान आमच्या सरकारान गोंयच्या गव्हर्मेंटान कोण इनवॉल्व आहाय तेमी खूब वोट ताका करपाक आयला. ताजो फर्स्ट व्हिडिओ आसा जेन्युअन व्हिडिओ तो सारको उलयल्लो. जे आयज कितें व्हिडिओ ताजो अमिताचें एलिगेशन तो खूब आयज करपाक आयला. नाजाल्यार 2 दीस जाले सीएमान म्हणून 2 दीस जाले तो अरेस्ट जाल्यात आनी हो रिलीज आयज जाला. कोण केलो खंय रिकॉर्डिंग जाल्लो. तो फोर्सान ताका करपाक रावयला अमिताचेर एलिगेशन घालपाक आनी ते सेफ रावपाक. पूण आमी वगैरे रावपा ना. आमी आम आदमीच्या पार्टी वॉलंटियर अमिताभ रावतले आनी लँड स्कॅम कितें आहा ती सारकी इन्वेस्टिगेशन ताजें कन्क्लुजन जावपाकूच जाय. आनी जायते आहाय जायते आमकां इन्फॉर्मेशन आहा जायते जाणां इन्फॉर्मेशन आहाय. जे कोण आहाय मेन प्लेयर्स आहाय ते आजून कोण जालें नाय. हें इन्वेस्टिगेशन जातलें जाल्यार हें तरल सारकें जावपाक जाय. नाजाल्यार आनीक जायते येवपाचें आहा. आमचे लायक जाय जावन येयल्ले आहाय सांगपाक. आनी आमच्या लिडरांक जायते तांकांय खबर आहा. आमच्या ऑपोजिशना लिडरांक जे MLA तांकांय जाय जाणां खबर आहा ही स्कॅम खंय पावल्या ती. 1-2 न्हू हे थोडे जावन कोण धरल्यात ते न्हू. तेजी स्कॅमां आनीक जायते आहाय. हें जावपाक हें बंद जावपाक जाय. हें आतां नाटक करता हे धांपा लागून जायते डायवर्ट करपाक जायते चलता. तुमी सरकाराक कितें चलता तेंय जाणा तुमी. ह्यो लँड स्कॅम कंटिन्यूस आहाय. ह्यो कंटिन्यूस आहाय त्यो. प्लस मागता हांव जेवा तो व्हिडिओ केला हो सेकंड आतां जालो आयज व्हायरल जालो म्हणटा तो 2 दीस तो पुलिसां आहा केरळा पुलिसां आहा सुलेमान हो व्हिडिओ केन्ना काडलो. कोण फोर्स केलो ताका काडपाक आनी अमिताभ टार्गेट करपाक कोण केलो. सो हे व्हिडिओ असले जाय ती कोणाचेर येतलीच. पूण ते आतां फकत ही केस ताका सुलेमानाची ही केस आहा ती धांवपाक ताका कोण थिंगाचो सोडलो. पुलिसां भितर क्रायम ब्रांचान कितकोन गेलो. तें इन्वेस्टिगेशन खंय जालां. तें इन्वेस्टिगेशन जालां तें कित्याक दवरलां आजून जायना. तेंय जावपाक जाय न्हू. सो कोण इनवॉल्व आहाय तितलेंच इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. असले व्हिडिओ फेक व्हिडिओ जाय तितले कोणाकूय फोर्स करून तेजे प्रेशर घालून ताका कितें सांगलां आसतलें तुका आमी सोडटाय थोडे दीस दोताय सोडटाय पूण हो व्हिडिओ कर. आतां पुलीस आसपाक सीएमांनी म्हणला 2 दीस जाले अरेस्ट जाला केरळा आनी आयज हो व्हिडिओ रिलीज जाला. सो तुमकां कितें हांव म्हणटा हो पर्पजली हो व्हिडिओ ताका काडपाक आयला. तो पयलो व्हिडिओ आहलो तो फेक म्हूण दाखोवपाक. तो फेक न्हू तेजो ओरिजिनल तो जेन्युअन खूब ताणें धाडलेलो. पूण आतां तो पुलिसां आहा न्हू. हो पुलिसां आसतना व्हिडिओ कितें आयज रिलीज कित्याक जालो. हेच्या पयलीं कित्याक रिलीज जालो ना. कस्टडी आसतना हो पयलीं कित्याक रिलीज जालो ना. जरी तो भायर भोंवतालो पडोन भोंवतालो तेणें हो व्हिडिओ सारको काडलो. आतां हो पयलो व्हिडिओ रिलीज जालो जाय दीस जाले. ताका दिसता तो सुलेमान दिसता तो फेक आहलो. 2 दिसांनी ताणें रिलीज करपाक जालो हो व्हिडिओ. आयज कित्याक रावलो. हो व्हिडिओ हे दिसांनी काडला. हे 2 दिसां भितर पुलीस कस्टडी आसतना केरळा आसतना हे 2 दिसांनी काडला आनी तो प्रेशराचेर काडला. त्या प्रेशराचेर ताका व्हिडिओ काडपाक पडला. ताकाय कडेन धमकी येयल्ली आसले ताकाय उडयताय म्हणून. कित्याक
गव्हर्नमेंटान हो मुद्दम प्रेशर हो प्रेशर घालून कोण इनवॉल्ड आहात तेमी हो प्रेशर घालून ताका काडपाक आयलो. अमिताचे नाव घेवपाक तेंगेले अमिता सामंत केलो आता क्रूज बाब या अमिता आपयला न्हू. आतां तो म्हणटा अमितान फोर्स केल्लो. आतां काल अमिताचो व्हिडिओ काल कांय रिलीज जालो ना. तर जाल्यार जाय दीस जाले. त्याच फाटल्यान 2-3 दिसां तो भोंवतालो. ताका व्हिडिओ मेळ्ळो आसता तो व्हायरल जालो पूण त्याच फाटल्यान ताणें तेगे क्लॅरिफिकेशन कित्याक दिवना. आतां कित्याक दिलें पुलीस कस्टडी आसतना. आतां आमकां खबर सीएमानी स्टेटमेंट केला कित्याक तो 2 दीस जालो म्हण ताका दवरल्यात. आनी आयज हो व्हिडिओ रिलीज जाला आनी हो हांव ते सांगता हो रिलीज जालो तो ताका प्रेशर करून अमिताचेर एलिगेशन घालून हो व्हिडिओ रिलीज जाला. आता क्रूज बाब लास्ट टायम पळय व्हिडिओ हे जाल्लो व्हायरल जाल्लो तितून हेजो व्हिडिओ व्हायरल अमितान केला आनी सुनिलान केला म्हूण ताका समन धाडले. आता हो व्हिडिओ कोणें धाडला हो शेअर केला पळय ताका समन जावपाकूच जाय करतले न्हू. जावपाकूच जाय. हो कोणी केलो हो कोणी केलो आतां व्हायरल. हे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कोणाक दिलो जे सांग प्लॅन करून दिलो ताका इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक नाका. जर तो अमिताचो थेम व्हायरल केलो तो व्हिडिओ व्हायरल केलो ताका इन्व्हेस्टिगेशन आपयलो. हे व्हिडिओ आपोवपाकूच जाय आनी ताका दाखोवपाक जाय कोण व्हिडिओ व्हायरल केलो तो. सो ह्या आतां ताका अरेस्ट केल्यात 2 दीस जाले पूण आमच्या सीएमाक 2 दीस कित्याक लागले ताका अरेस्ट केला म्हूण अनावन्स करपाक. कितें म्हण हांवें आयकलां ते भाशेन तो म्हणटा थिंगा प्रोसेस arresting- म्हणजे कितें ताका जाय जाल्यार जाप करून तांकां प्रोसेस हाडपाक 2 दीस लागलो व्हिडिओ करपाक. हाडपाचो प्रोसेस हो सेपरेट व्हिडिओ करपाक आनी प्लॅनिंग करपाक थोडे आनी केले आसतले आनी कोण धरले आसतले. 2 दीस लागले कितें प्लॅनिंग करपाक गोंय हाडपाचो ते कितकोन सोडपाचो तेणें कितें उलोवपाचें हिंगा हें सगळें प्लॅनिंग जालां आसतलें. तो अरेस्ट करपाचो अनाउन्समेंट करपाक 2 दीस कित्याक लागले. हाडपाचो प्रोसेस इज सेपरेट. अरेस्ट करपाक हिंगा आयलो म्हणटरीची तेणें स्टेटमेंट कितें दितलो हें सगळें ताका फीड केलां आसतलें. कितें उलोवपाक जाय काय कितें तें सगळें फीड करून दवरलो आसता तेगेलें. ताका सगळें प्लॅनिंग केलां आनी आतां कोणाचें आनीक एक कडेन ताका इन्व्हेस्टिगेशन आपयतलें तेंचेरय केस घातले. हें सगळें तेजो प्लॅन आसतलो. नाल्यार तेणें तेन्ना ताका सुलेमानाक केरला 2 दीस दवरलो सीएमान डिक्लेअर जावपाक जाल्लें तो अरेस्ट जालो म्हणून. थँक्यू.